बीजेपी केंद्रीय लिडरशिपाक दक्षिण गोंयांत जाय बायला उमेदवार, गोंयांत धांवपळ, मुख्यमंत्री म्हणटा विस्तारीत फामिलींतल्या नावांचो सोद, बीजेपीच्या बायला फुडाऱ्यांक उमेद। श्रीपाद नायक अणभवी, परफॉर्मन्स झिरो, विधानसभेत सिक्वेराय अणभवी आशिल्लो हांव जिखलो, बानोड्या सुदिना आड वाद पूर्वनियोजीत न्हीच, विरेश बोरकार हेडॉन। ईव्हीएम नाका मतपत्रिकांनी मतदान जावचें, गोवन्स अगेन्स्ट ईव्हीएमाचो वेंचणूक आयोगाचे कचेरेचेर मोर्चा, पुलिसांनी प्रतिमा सयत 6 जाणांक उखल्ले सोडले। सभागृहात मतदान करपा खातीर लाच घेवन पचोवप आतां खासदार आमदारांकूय कठीण, सुप्रीम कोर्टान 1998तलो निवाडो घुंवडायलो, लाचखोरांचे कायद्याचे कवच काडले। गोंयांत खंयचेच हायस्कूल खंयच्याच खासा भुरग्याक एडमिशन ना म्हणूंक शकना, मुख्यमंत्र्याची स्वयंपूर्ण बाल उत्सवात शिटकावणी, शिक्षण सचीव उच्च शिक्षण संचालकाची नजर। नॅशनल वॉर कॉलेजीचे नवे बिल्डिंगेचे पणजे बेती INS मांडवीत आज लोकार्पण, रक्षामंत्री राजनाथ सिंग गोंयांत, चोला राजवटीच्या नावान कॉलेजीचे बिल्डिंगेची वळख। हरियाणा इंडियन नॅशनल लोक दलाचो मुखेली नाफे सिंग राठीचे खुनाचे केशीत दुबावीत सौरभ आनी आशिषाक गोंयांत धरले, बहादूरगडात राठीक गुळयो घालून मारिल्लो। स्वताच्या 4 वर्साच्या चल्याच्या खुनाच्या प्रकरणात माइंडफुल सीईओ सूचना सेठाची बोर्ड ऑफ डॉक्टर्सांकडच्यान परत मेंटल हेल्थ असेसमेंट अर्ज पणजे चिल्ड्रन्स कोर्टात दाखल। सर्वण दिवचले नियंत्रण गेल्ले मोटरीन स्कूटरीक मोखली, स्कूटरवालो मोटरीच्या फाटल्या टायराकडे पडलो, हेल्मेट घाल्ले म्हूण सालवार। साखळे भुरग्यांची रन फॉर मोदी कार्यावळ, मोदीचे विजन लोकां मुखार दवरूंक भुरग्यांनी फुडाकार घेतलो म्हूण मुख्यमंत्र्यान भुरग्यांची केली तोखणाय। गोंयांत फाटल्या 24 वरांत एकूय कोवीड केस ना, एक्टिव्ह केशी 4। बंगळूरच्या रामेश्वर कॅफे स्फोटाची चौकशी आता एनआयए कडे, 1 मार्चाक बंगळुरात जाल्लो ब्लास्ट। कितल्याशाच भारतीय जनता पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर आपली नावां बदलल्यात, मोदी का परिवार एडिशन, गोंयच्या मुख्यमंत्र्यानूय केले बदल। सुप्रीम कोर्टान आम आदमी पक्षान दिल्लीची मुखेल कचेरी करची म्हूण काडली वर्त, 15 जून मेरेन राजकीय कार्यालय रिते करपाक अतिरिक्त वेळ। सात समन्स चुकयल्या उपरांत अरविंद केजरीवालाक ईडीचो 8वो समन्स, व्हर्च्युअली समन्स फेस करूंक केजरीवालाची तयारी। तामिळनाडूत 2 शाळांक बॉम्बाच्यो धमक्यो, पोलीस करतात चौकशी, धमकी फटीची म्हूण दुबाव। स मार्चाक देशभरांतल्यान शेतकार पावता दिल्लीत, 10 मार्चाक रेल रोखोची घोशणा। चांदनी चौकांतल्यान लोकसभेची तिकेट न्हयकारल्या उपरांत बीजेपी खासदार हर्ष वर्धनाचो एक्टिव्ह राजकारणाक रामराम, सोशल मिडियार केले जाहीर। इलेक्ट्रोल बॉण्डांची माहिती दिवपाक दिया 30 जून मेरेन मुजत, एसबीआयची सुप्रीम कोर्टाक विनवणी, 12 एप्रिल 2019 ते आत्ता मेरेनची दिवपाक जाय माहिती। शेअर बाजारात काय प्रमाणात negativity, Nifty 101 point down, Sensex 400 point negative, bank निफ्टीतही pressure.